प्रसाद. हय सर. काल फर्स्ट कम्युनिटी ट्रान्समिशनाची केस वास्को मंगूर हांगा मेळ्ळी. हय सर. तेन्ना पासून एक सामकें म्हणजे वास्को कशें सारकें एकदम हेजेर येयलें की प्रत्येक मनीस वास्कोची बद्दल चर्चा करपाक लागलो, मंगूर हिला बद्दल. कालच्या पेक्षा आयज कितें डिफरन्स आसा सिट्युएशनान आनी हेल्थ डिपार्टमेंट आनी गव्हर्मेंट एडमिनिस्ट्रेशनान कितें कितें तयारी केल्या थंयसर, सगळे प्रिकॉशन कितें कितें प्रिकॉशन घेतल्या? काल सर 4-4:30 म्हटल्यार फूल हांगासर कंटेनमेंट केलें. फूल एरिया मंगूर एरिया कंटेनमेंट करून सर हांगासर लोकांक कोणाक भितरल्या लोकांक भायर सरोंक दिवना कालच्यान, आनी समज आनी कोणाक आतां भितरूय घेयना सकाळच्यान आयच्यान. आनी तितून कितें आहा, आयज सकाळच्यान टेस्टिंग चालू जाला. टेस्टिंग चालू जावन सगळे सगळे लोकांक ते टेस्ट करपाक चालू केल्या. आयज टोटल 155 लोकांक टेस्ट करपाचे आसा. आनी अशें लोकल एमएलएन कार्लूस आल्मेदान सांगला की आयज समज केसी बीन मेळ्ळ्यो जाल्यार फुडें तेंचे स्टेप्स आसूंक शकता की वास्को तेंचे लॉकडावन करपाचें प्लॅनिंग आसा. हा, म्हणजे फूल वास्को लॉकडावन करपाचें चिंत्ता. हय, समज केसी पॉझिटिव्ह मेळ्ळ्यो जाल्यार सर. ओके. आनी सादारण आतां मंगूर हिल जी आतां एरिया ज्या जाग्यार हें जालां, म्हणजे कशें की काल हेल्थ सेक्रेटरीचें म्हणणें अशें आहा की ते कम्युनिटी ट्रान्समिशन न्हू, लोकल ट्रान्समिशन म्हणून. तर आमी अशें समजुया की बाबा लोकल ट्रान्समिशन म्हणून. आतां अंदाजे थंयसर पॉप्युलेशन कितकें आसतलें, म्हणजे सादारण कित्याक तुवें आतां म्हटलें की थंयसर टेस्टिंग जें करपाचें आहा की आयच्या दिसान अरावंड 155 लोकांचें टेस्टिंग जातलें. आतां आतां जर पॉप्युलेशन पळयलें आनी 155 जे हिशोबान हें करूंक सोदता, ते टोटल फूल एरिया जी आहा पळय, ते फूल एरियेचे समज हें टेस्टिंग करपाक सादारण कितको टायम लागतलो, कितके दीस लागतले? सर एका दिसान समज तेंचे कडेन 150 समज ते म्हणटा अदमास, आनी पावसाक लागून सर मेन प्रॉब्लम 155, पूण कितें पावसाक लागून सर मोस्टली हडल्स जाता. आतां पावस पडल्याक लागून लोक लायनीन रावलेले सगळे पावसा हेवटेन तेवटेन वयता, आनी टोटल एरियेन लोक समज सर 3.5 ते 4 हजार तरी आसूंक शकता पॉप्युलेशन. 3.5 ते 4 हजार लोक इतके पॉप्युलेशन आहा म्हणटा? हय सर, हय सर. आनी ते कितें आहा डेन्सली पॉप्युलेटेड ते सर, ते सारकें डेन्स आहा पॉप्युलेशन. सो कम्युनिटी ट्रान्समिशनाचे चान्सीस आसा, पूण आतां आतां टेस्ट जातकीर कळटलें सारकें कितें आनी कितें ना. मत आतां तूं तूं म्हणटा कितें पावस पडल्या कारणान लोक मातशे भायर सरपाक अवॉयड करपाक लागले, मात थंयसर सगळें ड्रेनेज सिस्टम सांग सांग. ना, लोक लोक सकाळच्यान सर लायनीक रावल्ले आसले, हेवी रेन जाल्ले कित्याक लोक ऑलमोस्ट 100 लोक सुमार सकाळी त्या लायनीक रावलेले आसले. पावस पडल्या म्हणून प्रॉपर थंय शेड ना सर, सगळ्याक शेड नासल्या कारणान पावस हेवी रेन पडल्यार लोक हेवटेन तेवटेन सायडीक रावता, आनी ते ते आतां ते डॉक्टर जे टेस्ट करता ते एक हॉटेल आहा, त्या हॉटेल ओनरान आपलें हॉटेल दिला कित्याक तेच एरियेन टेस्ट जावचे म्हणून. Okay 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 okay. आनी जी आतां जे फॅमिली खातीर जी सुरवात जाली पळय, तेंचे सगळे फॅमिली मेंबरांक कोवीड हॉस्पिटलान ट्रान्सफर केले आनी ते सगळे जाण पॉझिटिव्ह जाले? ना सर, तेंचो अजून रिपोर्ट सारको प्रॉपरली अजून कांय सांगू ना तेंच्यांनी, पूण अशें आयकोंक गेलें की डॉक्टर आहा तो नेगेटीव जाला म्हणून, आनी बाकीच्यांचे डॉक्टर नेगेटीव जाला सर. ती एक बरी गोश्ट आहा कित्याक डॉक्टर समज पॉझिटिव्ह जाल्लो जाल्यार एक तो एक हांगासर फेमस डॉक्टर आहा आनी तेजे कडेन मोस्टली चडशे लोक हांगासर तेजेच कडेन वयता. बरोबर, ही खऱ्यांनीच ही खऱ्यांनीच बरी गजाल कितें सांग की डॉक्टर नेगेटीव जालो म्हणून, कित्याक जर डॉक्टर नेगेटीव जावनासलेलो जाल्यार ट्रान्समिशन जावपाची चड शक्यता आसली. कित्याक हय तूं म्हणटा तसो की पॉप्युलर डॉक्टर जाल्ल्या कारणान प्रत्येक मनीस तेजे कडेन जर विजीट करतालो जाल्यार चान्सीस चड आसलेले. जाल्यार एक खऱ्यांनी ही एक बरी गजाल कितें सांग की डॉक्टर नेगेटीव आहा म्हणून. तेजे बाकी फॅमिली मेंबराक टेस्टी म्हणजे कशी फायनल कन्फर्मेटरी टेस्ट तेंची येयल्या कितें आयडिया आसा या अजूनय ते ट्रू नेट टेस्ट केल्ले तेजेरूच? फॅमिलीचे अजून कांय कन्फर्मेशन येवना अजून. हा, तेंचे अजून कांय येवंक ना. ओके, मात आतां full full area complete area cordon off केल्या, ते कंटेनमेंट झोन म्हणून डिक्लेअर केल्या, ट्रॅफिक बी येवंक दिना दिसता, कांय कंप्लीट बंद केलें? ना सर, ट्रॅफिक कांय ना सर. सेंट ट्रिजा स्कुला कडल्यान ते वर्णापुरी जंक्शन तो रोड फूल एक ब्लॉक केला, आनी सकयल बायणाच्यान जो वयर मांगरे येता तो रोड बंद केला, म्हणजे फूल मंगूर एरिया आहा तो कंटेनमेंट केल्लो आहा. Complete area, complete area. Okay, complete area. Prasad, thank you. आनी कितें जर अपडेट आसलो जाल्यार तूं आमकां कळय, आमी मागीर ऑनलायन येवया आनी अपडेट घेवया हेजी. Thank you Prasad. Thank you, thank you sir. या.